जे काँग्रेस कोर वोटर्स आहा ते काँग्रेसीक मारतले हांगसर। आता आमी एक विचार करपाचो की जे आमचे जे BJP वोटर्स आहा नॉन BJP आशिल्ले तांकां कशें करून हाडपाचें तेजे विचार जावपा जाय। तांकां समजून बाबा खंयचे मायनस पॉयंट कितें आहा तेंचे तकलेक कितें भरले आसा ते तांकां समजून सांगून तांकां कशें BJP हाडपाचो हो प्रयत्न जावपा जाय। कित्याक गेले ते फावटी आमी तशें म्हणटा की गेले ते फावटी इंडिया शायनींग शायनींग करून सगळे सुशेगाद रावलेले कितें आनी जस्ट थोड्या वोटांनी सरकार हारलेलो तेन्ना वाजपेयीचो। सो गाफील रावप ना, वोटर्स जे आहा तेणी गाफील न रावता काम करीत रावप आनी 100% वोटींग कशें जातलें तेजेर स्ट्रेस करप। रमाकांत बाबू खंय तरी आयज कुठ्ठाळे तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन MLA सुद्दां इंडिपेंडंट आहा, सो एक मुख्य भूमिका तुमचेर पडटली, कशें तुमी हँडल करपाचें कॅनवासींग कॅम्पेनींग? आमचे दृश्टीन आमगे जे कॅम्पेनींग करपाचें तें आमी करतलेच। आमी इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आहा तेजो कित पर्यंत सपोर्ट येतलो तो आमी सांगूंक शकना। तूं तेगेली कित्याक ते वोटिंगाचें आमकां कळटलेंच बाबा खंयचे बुथाचे खंयचे विलेजी कितलें वोटींग येता तेजेर दिसता बाबा खंय कोण हाडटलो वोटींग। सो तेजे वयल्यान मागीर नंतर कळटलो रिजल्ट। सो ते चड लिपोवपा सारकी परिस्थिती ना आनी म्हाका दिसता जे जावपा तोवूय आपले तरेन म्हाका दिसता लोकल MLA आहा तोवूय प्रयत्न करता कित्याक तो BJP सपोर्ट करता, तोवूय प्रयत्न करतलो हाडपाचो। आमकां इतलें म्हणणें आहा की तेणें चड एफर्ट घालचो पडटलो कित्याक थोडे ते वोटर्स आहा ते थोडे लंडन साकून फोन मारता अशें करा तशें करा तशें करा कितें हे हांगसरल्यान गेला लंडनान लंडन साकून फोन करून सांगता BJP माननाका आनी कोणा माननाका। बाबा तुमी हांगा रावा, तुमी पळया डेव्हलपमेंट करा, डेव्हलपमेंटा हातभार लाया हांगा रावन, तेन्ना मागीर सांगो जाता न्हू कितें। हांव तांकांय म्हणटा, तांकांय वांकडे कांय म्हणना हांव की तुमी येया डेव्हलपमेंट करुया, कितें वयर सकयल जाता तेजेर आमी विचार करुया न्हू। आमचो गुढीपाडव्याच्या शुभ मुहूर्ताचेर आयज आमचो लोकल लिडर रमाकांत बोरकर हे जे जॉईन जाता ही खुशेची गजाल आसा। आनी आयज जे सगळे लोक तेज्या वांगडा रावतात कित्याक आमी तेजे टेन्युअर पळयल्लें आसा। तो एक सामान्य मनीस आसा, लोकांच्या उल्याक धांवपी मनीस आसा, लोकांची कामां करपी मनीस आसा। त्या खातीर आयज सगळो हो क्रावड तेज्या फाटल्यान उबे आसा। हांव भारतीय जनता पक्षाक 1997 जॉईन जाल्लो आनी हांवें यूथ प्रेजिडेंटूय 2012 ते 2014 म्हणल्यार यूथ प्रेजिडेंट आशिल्लो। आनी आयज BJP जी परफॉर्मन्स जाता इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं बाकीचें एज्युकेशन जावं खंयचे भरपूरशे आसात। सो ती जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जर पळयत जाल्यार खंय तरी डेव्हलपिंग कंट्री डेव्हलपिंग गोवा अशें म्हणपाक आमी शकतात। आनी सगळ्यांनी म्हाजो एक रिक्वेस्ट आसा सगळ्यांनी कित्याक सांग मोदीक सपोर्ट करून एक आमचे डबल इंजीन आसा त्या प्रमाणे आमची जी कामां गोंयांत खंय तितले डेव्हलपमेंट जावपाचें आसा। लोकल एरियान सुद्दां वचत रुरल एरियान जाल्यार आमकां दिसता आमचे कडेन रस्ते ना, आमकां खंय तरी जॉगिंग पार्क ना, जाणटे बुजुर्ग आमचे रस्त्यांनी भोंवतात। स्पेशली फॉर उपासनगर आय एम टेलिंग अबाउट माय प्लेस की आमचे बुजुर्ग आसता तांकां पळयता आसतना खरेंच हें दिसता की तें खंय तरी कितें करपा जाय। आमचे कडेन कोमलदाची जागा किंवा ओपन स्पेस एरिया खूब आसा। ते ओपन स्पेस एरिया खंय तरी डेव्हलपमेंट करपाचें, जॉगिंग पार्क करपाचो, मिनी गार्डन एक करपाचें किंवा एक लायब्ररी ओपन करपाची हें जर आमकां दिसता जाल्यार आमी BJP बरोबर रावपाक जाय आनी BJP कडल्यान आमी हें करून घेवपाक जाय। आनी हें जर करता जाल्यार आमचो सगळ्याचो हातभार आमी सगळ्याचो तेंको दिवन आमी BJP फुडें व्हरपाक जाय। आनी आयज आमची जिम्मेदारी अशी येवन पडिल्ली आसा की कुठ्ठाळी ब्लॉकांतल्यान आयज थोडो बूस्ट मेळिल्लो आसा कित्याक रमाकांत बोरकर जॉईन जावप म्हणल्यार खुबशे बूस्ट मेळ्ळा आनी जी BJP आसा पळय ती आनी स्ट्रॉंग जाल्ली आसा आमी कुठ्ठाळी ब्लॉकांत। सो कुठ्ठाळी ब्लॉकाचे BJP आनी स्ट्रॉंग करपाक जाय आनी आमकां लोकांच्या दारांनी वचून आमी कन्विन्स करपाची पावर आमचे कडेन आसा। सो आमी सगळ्याची दारान वतले, सगळ्याक सांगतले, कन्विन्स करतले। आनी पल्लवी धेंपो ही जरी नवी आसा, एक महिला कॅन्डिडेट दिल्ली आसा सावथ गोवान, जरी नवी आसा जाल्यार तिका एज अ BJP म्हणून आमचें कर्तव्य आसा की आमी ताका भरपूर बहुमतान निवडून हाडून आमी एक फावटी लोकसभेक धाडपाचें।